करिज्माच्या दिसांनी मिसाक गेल्ले वेळार समथींग इज मिसींग म्हणून तुमकां भोगलांगी वय करिज्माच्या दिसांनी आयताराचें आनी फेस्ताच्या संदर्भार गावचें महिमा वा ग्लोरिया तशेंच वांजेला पयलें गावचें हालेलुया इज मिसींग. कारण कितें म्हूण समजूनच्या पयलें ह्या शब्दांचे अर्थ आमी समजून घेवंक जाय. ग्लोरिया म्हळ्यार महिमा. जेजू क्रिस्त जल्मल्या वेळार ताच्या जल्माची बरी खबर गाजोवन बोडव्यांनी गायलेलें गायन तें. हालेलुया हिब्रू भाशेच्या 2 शब्दांतल्यान येता. हालेल आनी या म्हळ्यार प्रेज द लॉर्ड म्हूण अर्थ. किर्तनाच्या बुकांत हालेलुया शब्दाचो दरबस्त उल्लेख आसा. तशेंच बायबलाचो निमाणो ग्रंथ जो हांव केल्ल्या उगडापणांत हें गायन बोडव्यांचें गायन जावन आमकां आयकूंक मेळटा. जनरल इन्स्ट्रक्शन्स टू द रोमन मिसाल नंबर 62 हातून करिज्माच्या काळार ह्या दोनी शब्दांतल्यान आमी उपास करचे म्हूण सांगलां. कारण कितें? 3 कारणां आसात, समजून घेवया. पयलें, ग्लोरिया आनी हालेलुया दोनी संतोश आनी संभ्रमाचे शब्द. प्राचिताचो काळ प्राचित करूंक, शुद्धीकरण जोडूंक आनी जिणी बदलूंक एक अवकाश. असल्या संदर्भार हे संतोशाचे आनी संभ्रमाचे शब्द कोनशाक दवरून आमी सोमया सांगता अरण्याक वचूंक लितुर्जी आपोवणें दिता. करिज्माचो काळ पातकां रडोवंक आनी जिणी बदलूंक आसचो काळ. उपदेशकाचे ग्रंथ म्हणटा एक वेळ हांसूंक, एक वेळ रडोवंक. करिज्माचो काळ खंडी जावन जिणी बदलूंक आसचो अवकाश आनी सोमयाची स्तुती करच्या पयलें खंडी जावन एक नितळ काळीज आसचें गरजेचें. हालेलुया म्हणच्या शब्दांतल्यान उपास करचे मुखांतर आमच्या जिविताच्या बदलावणेचेर तशेंच खलतेपणाचेर दिश्ट घालूंक पवित्र सभा आपयता. तिसरें कारण, गावूंक नजो म्हणटाना तें गावूंक काळीज चड आनी चड आशेता. अशें ह्या 40 दिसांनी हालेलुया आनी महिमा गायनासतना रावचे मुखांतर पास्कां फेस्ता वेळार गायतना तें खाली वोंटांतावन न्ही मागार काळजांतावन गावूंक आमकां साध्य जाता आनी ताचो नीज अर्थ आमकां स्पश्ट जाता. करिज्माचो काळ आत्मीक उपासाचो, स्पिरिच्युअल फास्टिंग असो काळ. केवल खाणा जेवणांतावन, खाणा पिवणांतावन मात्र न्ही. आमचे सांगता लितुर्जी उपास करता.